ना मू? वर्क ऑर्डर मेळपाक आतां सद्या वालकिणी आनी तो रोड घेतिल्लो आसा. हय रे, चल सी आयक, हांव तुका पयलीं सांगतना सांगलां, दांडो टू पाजीमोळ ह्या एरिया खातीर हांव येयला. ही मुन्सिपेलिटी एरिया, सो ही एरिया अजून क्लीन जाल ना. सावडी मोळार म्हणटकीर आख्खें उदक भरोन रस्त्यार उरता, एक्सिडंट जावपाक चान्स आहाय. लोकांक गटर खूंय कांय कळना आनी it is your duty as a roads department to clean it up before the monsoon. So monsoon has already started आनी वयल्यान monsoon has started late, still you have not completed it. हें कितें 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 अशें आतां फोकाणीशी हा? करतले रे. कितें करतले? अरे बाबा, करतले रे म्हणल्यार कितें? केन्ना करतले? एका डिसेंबरा करते, डिसेंबरा कर मरे. हांव आतां तुगे ऑफिसान बसून आहा till you come and till you start the work. I will not go from here. Don't make me to make like force me to create havocs here. हांव तुका सांगता, म्हाका बेश्टो हें पासियेंस स्पिडार करनाका, कित्याक पावस स्टार्ट जाल्लो, लोक आमकां गाळयो सोंवता. लोकांक खबर ना की हें पीडब्ल्यूडी पडटा. लोकांक दिसता आमी कावन्सिलर, आमकांच पडटा म्हणून तें ना. सांगता, तुमी आतां करतलो रे म्हणल्यार कितें? केन्ना करतलो? ना, सद्या चालू केला रे आमी आतां. तूं चालू केला, म्हजी एरिया खंय केल्ले म्हाका सांग मरे. हांव येयला म्हजी एरियाक लागून, दांडो टू पाजीमोळ जावं उगें खंय आहा तितली एरिया खंय केल्या? आतां वालकिणी तूं म्हणटा तें म्हाका खबर ना केला जाल्यार बी. अरे, हें मेयान स्टार्ट जावपाचें काम हा. तो तुमचो आहा तो मागीर सांगता मरे, आतां इतलें काम करता, तें करता, हें केलां, तें केलां. मागीर हें कितें हा? आयज आमी रोड्स जे डिपार्टमेंट आहा, पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट, हे सांग्याच्या डिपार्टमेंटान आमी विजिटाक आयिल्ले. आनी डिपार्टमेंटाक विजिटाक येवपाचें रिजन म्हटल्यार जो दांडो सोन पाजीमण म्हटल्यार जे गटर आहा, ही दोन्ही सायडीची गटर आहा, मनसून पयलीं काडपाक जाय. हें काडपाक हें पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट फेल जाल्लें आहा आनी पीडब्ल्यू डिपार्टमेंटाक कांय पळोवन गेलें ना. आतां सावंत म्हूण कोण तरी जेई आहा, तो सांगता मंडेंतल्यान काडटा म्हणटा. पावस काबार जावन जून काबार जालो म्हणजे आतां जून सोंपोन जुलयान ते मनसुनाचे प्री मनसून वर्क करता. मागीर बिकट परिस्थिती ह्या डिपार्टमेंटाची आहा. हांव दिगंबर कामतीक फोन लायतालो, जो honourable minister for PWD आहा. ताजो फोन लागनाशिल्लो. ताका सांगपाक की तुजो डिपार्टमेंट सांग्यार हो सारको टणटणमारी जाल्लो म्हणून. आनी दुसऱ्या सुवातेर सांगेच्या चीफ ऑफिसराक आमी मेळिल्ले आहा. जी गटारां इंटरनल रोडाक म्युन्सिपेलिटीन काडल्या, आतां आमी कावन्सिलर ना, पूण म्युन्सिपालिटीच्या एडमिनिस्ट्रेटरान जी काडल्या ती गटारां काडून वयर दवरलेली आहा. फाल्यां पावस येतलो, ती सगळी माती परत एक फावट गटरान देंवता. हें सांगपाक चीफ ऑफिसराकूय हांव मेळ्ळा आनी पीडब्ल्यूडीच्या जेईक सांगलां, जरी मंडे म्हटल्यार काडून दवरना जाल्यार ते गटर सगळे काडटा आनी पीडब्ल्यूडीच्या ऑफिसराक हाडटा म्हणून. हांची एक फकाणां जावन पडलेली. हांकां कोणाक सिरियसनेस ना. ही सगळे कामापुरती मामा जाल्ले आहा. डिपार्टमेंट न्हिदिल्लो आहा आनी डिपार्टमेंटाक उठावपाची गरज आहा. आतां एक लेटरूय येयल्लें आहा. हे लेटर एडवोकेटाक घेवन वयता. हे लेटर डीडीवायचे ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाचे आहा, लोकांनी केल्लें आहा. डिपार्टमेंटान चोर चोर बसल्या म्हणटा ते. हो कोण म्हाका लेटर करून सांगता, डिपार्टमेंट चोराचें जालां म्हणटा आनी सगळी लूट मार ह्या डिपार्टमेंटान चल्ल्या म्हणटा. हाजी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट जे रोड्स आहा आनी सोमाराच्यान काम सुरवात करपाक जाय आनी चीफ ऑफिसरान फाल्यांच्यान जी माती वयर काडून गटराच्या दवरल्या ती काडून व्हरपाक जाय. आनी हें व्हरना जाल्यार फाल्यां आमी ह्या म्युन्सिपेलिटीन हाडून हे सगळे गटर जे आहा हे चीफ ऑफिसराच्या कॅबिनाच्या समोर दवरतले आनी हे दवरपाक आमी फाटीं फुडें जावचे ना.